काल राती एक वाईट खबर आयली आणि ताका लागून पुराय गोय हादरलें ते म्हणजे गोयचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी नायक हे आमचे मदीं उरूना। काल तांकां कार्डियक अरेस्ट आयलो आणि थंय फोंड्या सावयकर हॉस्पिटलांत व्हेल्ले कडेन तांकां मरण आयलें। काल रातच्यान आनी आतां आमी शूट करता तेन्ना सुद्दां तांच्या घरा भायर खडपापान घरा भायर एक लायन लागिल्ली आसा तांच्या चाहत्यांची आणि खुबश्या लोकांची जांचे कडेन ते आपल्या पुराय राजकीय आणि सामाजिक कारकिर्दीत जोडलेले। तशें पळोवंक वचत जाल्यार तांची कारकीर्द ऐशान सुरू जाल्ली आणि आतां म्हणसर सुद्दां ते एक्टीव आशिल्ले। तांची पिराय आशिल्ली 79 इयर ओल्ड म्हणजे 79 वर्सांची। फोंडेच्यान ते भाजपाच्या टिकेटीचेर 2022 निवडणूक जिखिल्ले आणि ताचे उपरांत ते एग्रीकल्चर मिनिस्टर बाकीचे पोर्टफोलिओ घेवन प्रमोद सावंत सरकारात काम करताले। रवी नायक हे राजकारणात सक्रिय आशिल्ले आणि ताका लागून अकस्मात ते ना जाल्ल्यान एक पोकळी सध्या दिश्टी पडटा। आमी पळयलें की खुबशे जाण खास करून तांचे कडेन एक भंडारी समाजाचो लिडर म्हणून पळयतालो जाणी ह्या समाजाच्या प्रश्नांक तोंड फोडलें। तांची बाकीची कारकीर्द वेगळी आसा पूण एक गजाल जी तांच्या रिलेटेड आसा ती म्हणजे तांचे 2 टेन्युअर एज द चीफ मिनिस्टर। एक टेन्युअर तेंचे जालें विच बिकेम द शॉर्टेस्ट टेन्युअर एज अ चीफ मिनिस्टर दॅट टू फॉर अराउंड 6 days। 6 दिसां खातीरूच ते मुख्यमंत्री आशिल्ले आणि ताच्या पयलीं 2 वर्सां खातीर तेन्ना ते मुख्यमंत्री आशिल्ले तेन्ना तांणी जे तरेन तेन्नाची गुंडागिर्दी चल्लेली, थंय बोवाळ चल्लेलो, गँग्स चल्लेले, गँग वॉर्स चल्लेले, तांचो नायनाट केलो आणि खास करून सगळ्यांक याद आसा तांणी गोवा प्रोटेक्टर्स गँगा विरुद्ध जी कारवाय केल्ली ताका लागून इतिहासान तांचें नांव वळखलें वता। काल तांचे मरण आयले उपरांत इमिडिएटली मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी ट्वीट करून तांचे तांणी ट्वीट केल्ली आसा। तातूंत तांणी हे सेड की इट्स सॅडन्ड बाय डेथ ऑफ रवी नायक। वी विल रीड आउट दिस ट्वीट टू यू रायट नाव। डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी केल्ल्या ट्विटा प्रमाणे deeply saddened by the demise of our senior leader and cabinet minister Sri Ravi Naik ji, a stalwart Goan politics. His decades of dedicated service as a chief minister and minister across key portfolios have left an indelible mark on state's governance and people. His leadership, humility and contribution to public welfare will always be remembered. My heartfelt condolences to his family, friends and supporters in this moment of grief. आणि ताच्या उपरांत आज सकाळी प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, भारताचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांणी एक ट्वीट केल्ली आसा आणि तातूंत आपले तांणी सांत्वना उक्तायला। ते म्हणटा की सॅडन्ड बाय द पासिंग अवे ऑफ रवी नायक जी, मिनिस्टर फॉर गोवा गव्हर्नमेंट, he will be remembered as an experienced administrator and dedicated public servant who enriched Goa's development trajectory. He was particularly passionate about empowering the downtrodden and marginalized. My thoughts are with his family and supporters in this hour of grief. आणि एका कारणाक लागून रवी नायक हांकां लोक वळखतात ते म्हणजे कूळ मुंडकर कायदो। ते पावरान आसतना आणि ते सत्तेर आसतना तांणी अशें कायदो केलो जाका लागून कूळ आणि मुंडकारां खातीर तांचे हक्क, मालकी हक्क जमनीचेर मेळपाक लागले आणि तो एक रेव्होल्युशनरी कायदो जालो जाका लागून आयच्या दिसा खुबश्या जाणांक आपली जमीन जे कसताले आणि जे बाकीचे भाटकारांच्या सकयल आशिल्ले ते कूळ म्हूण लागून तांकां ताचो हक्क मेळपाक सुरवात जाली। खुबश्या आयच्या जनरेशनाक घडये रवी नायक हो फक्त फकाणां मारपी, चाय पिया सामोसा खाया अशें म्हणपी किंवा भायर येतगर काय ना रे अशें म्हूण खानार हात घालून वचपी किंवा कितें तरी जोक करपी किंवा खंय तरी वायल्ड बायसन आयलो जाल्यार ताका पोसा, बिबट्याक पोसा अशें फकाणां करपी असो याद आसत, पूण तांची कारकीर्द हाचे परस खूब आसा। ते घडये फकाणां करत आसत पूण तांचे एडमिनिस्ट्रेटिव्ह स्किल्स आनी तांची जी पॉलिटिकल एक्युमेन आसा ताका लागून सगळे जाण तांकां वळखताले। सध्या आमी जे गोंय पळयता तातूंत जे खुबशे कायदे जाल्ले आसा ते रवी नायक हांणी केल्ले आणि ताका लागून आमी तांकां विसरूंक शकना। तांचे सारको लिडर गोंयांत जावप गरजेचो आसा आणि ताका लागून फुडेंय बी सगळ्या लिडरांनी तांचो जो कार्यकाळ आसा तो जो अभ्यास केल्यार खूब फावो पडटले। सध्या आमी ही व्हिडिओ काडटा आसतना तरी लोकांची गर्दी चालू आसा, थंय भायर खुबशे जाण जमल्या। राती जेन्ना मरण आयलें तेन्ना सगळ्यात पयलीं मनीस थंय पावलो ते म्हणजे आदले मंत्री आणि सध्या प्रियोरचे आमदार गोविंद गावडे
ते तांचे खाशेले इश्ट आशिल्ले, ते लागींच आशिल्ले आनी गोविंद गावडे एवरी टायम आपलो एक राजकीय गुरू म्हणून तांचे कडेन पळयतालो. सो राजकीय गुरू तांचे कडेन सध्या तांचो राजकीय गुरू हरपला. तांचे फ्युनरल फायनल रायट्स जावपाचे आसा फोंड्या आनी 3 वरांचेर. तांचेच घराची खंय एक जागा आसा, अजून आमकां तशी कन्फर्म ना, पूण वरां आमकां टायम मेळिल्लो आसा. 3 ते 4 वरां मदीं फ्युनरल जातली. तांची घराचीच एक जागा आसा, थंय तांचो अंत्यसंस्कार करतले. तुम्ही पळयत रावात गोवा न्यूज हब, तुमचो फेवरेट चॅनल. आमची टीम सध्या फोंड्या आसा आनी थंयच्यान तुमकां लायव्ह कवरेज हाडटले. आनी जर तुमकां तुमच्या लिडराचे अंतिम दर्शन घेवपाचें आसा जाल्यार आतांच तुमी फोंड्या वचपाचें. तांच्या घरा कडेन तांचे पार्थिव दवरिल्ले आसा, थंय तुमकां एक लास्ट सॅल्यूट करपाक मेळटलो. पळयत रावात गोवा न्यूज. आणि सध्याच्या सरकारातले कृषी मंत्री रवी नाईक हे आयज आनी अत्यंत दुःखदायक अशा पद्दतीची गजाल ही गोंयच्या माळाचेर त्यांनी घडलेली आसा. त्या सामान्य कुटुंबांतल्यान येवन नगरसेवक, मागीर आमदार, खासदार, गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री हांगा पर्यंत जे काम त्यांनी केल्लें आसा आनी हें सगळें करता आसतना समाजातल्या तळागाळातल्या समाजातल्या सगळ्या लोकांक एकठांय करून वेगवेगळे विषय त्यांचे सोडून आणि एका अर्थान ज्या गोंयच्या बहुजन समाजाचें नेतृत्व त्यांनी केलें हें करता आसतना कुळ कायदो आसा, गुणकार कायदो आसात, हेजे भितर त्या टायमार ज्यो गजाली जाय आशिल्ल्यो, सुदारणा जाय आशिल्ल्यो त्यो करत गेल्यो की जाका लागून समाजातल्या ह्या घटकाक सगळे हक्क तेंचे मेळपाक जाय. आणि म्हणून आम्ही पळयतात की पुणे मतदारसंघाचें प्रतिनिधित्व करता आसतना सुद्दां जशे मुख्यमंत्री जाले तेन्ना जो आमचो शिगमो आसा ताका राज्यभरा भितर दर्जो दिवपाचें काम जें आसा तेंच्या टायमार जाल्लें आसा. फोंडे म्हालाचो विकास आसा, वेगवेगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर जे उबे जाल्ले आसा हे सगळे तांच्या टायमार उबे जाल्ले आसा. कृषी मंत्री म्हणून जरी 3 वर्सां त्यांनी काम केलें जाल्यार सुद्दां गोंयचें कृषी धोरण जें आसा हें तांच्या टायमार तयार जाल्लें आसा. सो अशा पद्दतीचें एक विजन आशिल्लो आनी त्याच बरोबर सगळ्या सामान्य लोकांक वांगडा घेवन वचपी अशा पद्दतीचो लिडर आयज आमचे भितर ना. हांव भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन आनी म्हज्या स्वताच्या वतीन तांकां श्रद्धांजली ओंपता. तेंच्या कुटुंबियाच्या दुखान सहभागी जाता. देवा लागीं मागता की तेंच्या आत्म्याक सद्गती मेळची आनी दुख्ख सोंसपाचे कुटुंबाक आदार दिवचो देवा अशें ह्या समयाचेर बाब रवी नाईक मिनिस्टर आणि गोंयच्या राजकारणातलो एक हिरो आज आमचे मदीं ना. ताणें गोंया खातीर त्याच्या सगळ्याच्या समाजा खातीर खूब काम केलां आनी म्हजो वैयक्तीक मित्र. जरी राजकारणांत हेवटेन कितें आशिल्लें आनी म्हजो वैयक्तीक मित्र जर 1994 पयशे गांवांतले आनीक असो अकस्मात वचप हो एक मोठो गोंयच्या राजकारणांत आनी समाजा कारणांत एक मोठो धक्को. आनी दिसता ज्या तरेन तो गेलो ताका देवान बरे रितीन म्हणजे कांयच जायनासतना समजनासतना ताका वयर व्हेलो. त्याच्या कुटुंबाच्या दुःखात आम्ही सहभागी आसा, आमचे कुटुंबय आसा आणि ही पोकळी जी आसा जी गोंयच्या राजकारणातली रवी म्हणून ती भरून काडपाक शक्य ना. ती कोणी तरी भरून काडूंक जाय, कारण त्याचे काम हे उल्लेखनीय आसा. आणि 1944 तेजें कार्य जें आसा पळय आनी त्या राजकारणांत तें नांव दवरून मिनिस्टर म्हणून आसतना अशें मरण तेका आज आयलां. त्याच्या आत्म्याक हांव शांती दिता. आनीक रवी हो रवीच उरतलो अशें दिसता मला. थँक्यू.